दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे तें साव. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या, बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरिल्ल्या बावार्थ्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेधरा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, स्वामी जेजू जिवंत जाता. आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणा आदीन केल्लो आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनूय आमच्या पातकांतच आसाव. पूण क्रिस्त खरोच जिवंत जाला, मरण पावल्ल्यांतलें प्रथम फळ तो म्हणटा सांत पावल. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाची बुन्याद. जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी सासणाच्या जिविताक आमी राखोन आसाव. मोरये, सर्गाचे राणये, तुजो पूत खरोच जिवंत जाला म्हूण सतमानून आमी तुजे संगी उल्हास बगोवन आलेलुया गायताव. माये, तुज्या मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी सासणाच्या जिणयेचो संतोश आमकां लाभाशें कर. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, सोमीन जेजू सर्गार चडता. जेजू जिवंत जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या बावडताचो गुट. जेजू आमच्या पातकां खातीर मेलो, तर आमी ताका सोडवण्याच्या संतोशान जियेवया. जेजू जिवन जावन सर्गार बापाच्या उजवेशीं बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो, तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगान रावया. आनंद बरीत अंकार मरये, जशें सोमी तुज्या सांगाता आसा तशें तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्या बावार्थाच्या दैरान जियोवंक आमकां फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, पवित्र आत्मो आंकवार मोरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बासायिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गीतावन येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावा जाय म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवन जातस 50व्या दिसा म्हणजे पेंतेकोस्ता दिसा तांणी मोरये संगी मागण्यार आशिल्ल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान, संतोसान आनी बुजवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेता. देखून पवित्र आत्म्याचें मन दुखयनासता ताच्या प्रेरणा प्रमाणे आमी चलया आनी ताणें दिवच्या बुजवणेंत आमी संतोष पावया. पवित्र आत्म्याच्या मिस्तीक पतीणे मोरये माये, भोव भाग्यवंती आंकवारी, तुज्या मजतीन पवित्र आत्म्या खाल सदांच सारकें आशिल्लें समजोंक आनी बरें आशिल्लें आशेवंक तूं आमकां शिकय. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, अंकार मरयेक कुडयात्म्या सोमे सर्गार घेतात. जल्मल्ल्या मनशांक मरोंक आसा. मनशाचे कुडीचें मरण ताच्या सैंबांतल्या पातकाची शिक्षा. जेजून आमच्या सैंबांतलें मरण आपलें करून कुर्सार मरोन पुनर्जिवंत जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हें आत्मीक नवें जिवीत आमचे मरणादीक कुडींक तांच्या पुनर्जिवंतपणा वेळी खंडीत मेळटलें. जेजू आपले माये मोरयेक ह्या संवसारी तिचें जिवीत समतस कुडयात्म्या सुमेर सर्गार व्हरता, कित्याक तिचें थंय सैंबाचें पताक जावं हेर कसलेंच पताक जावंक ना. जशें भुमी वैकुंठान आरंभार पताक नातिल्लें आनी मरण नातिल्लें, तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वैकुंठान म्हणजे मोरये थंय पताक ना आनी मरणाची कुसुडाय तिका ना. मोरये, तुज्या किर्तिवंता सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुलगतर हळू कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर, आंकवार मरियेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. आपोस्तलांच्या काळाच्या गितांत अशें म्हळां, क्रिस्ता सवें आमी मेल्यांव जाल्यार ताचे सवें आमी जियेतल्यांव, अखेर पर्यंत थीर रावों जाल्यार ताचे सवें आमी राजवट करतल्यांव. जर हर एका क्रिस्तांवाक क्रिस्ता सवें राजवट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडी आत्म्या समेत सर्गी घेतिल्ले मोरये मायेक सर्गी बापान, पुतान आनी पवित्र आत्म्यान तिका सर्गा आनी संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजोवंक आमकां कश्ट मारिनात. सदांच तिच्या ससाये खाल आमी रावया. मोरये म्हजे राणये आनी म्हजे माये, तुजो पूत जेजू सर्वां सक्कडांचो राजा, सर्व पदवी, राजवटकी आनी महिमा ताचीच सासणाच्या सासणाक. आनी तूं मोरये म्हजी आनी आमा सर्वांची राणी, तूं पदवेदार आंकवार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ, आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणले बरी. नमान तुका सर्गा राणये, आमा परदेशांचे माये. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळट आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर. देवसभेचे माये आमा पासत विनाती कर. देव कुरपेचे माये आमा पासत विनाती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर. खत नातल्ले माये आमा पासत विनाती कर. आपुट माये आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये आमा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर. भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनाती कर. माना पात्र आंकवारी आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनाती कर. पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनाती कर. दयाळी आंकवारी आमा पासत विनाती कर. विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनाती कर. नितीच्या आरस्या आमा पासत विनाती कर. जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर. आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर. धाड्याच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर. फांत्याफाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर. आपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर. मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर. आंकवारींचे राणये आमा पासत विनाती कर. समेश सांता भक्ताचे राणये आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या खतावीण गरबी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतल्ले राणये आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले बोगोस आमकां येसोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले काकुळत आमची कर. तुजे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पूण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. अनंत बरीत आनी सदैवी आंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 1, वाक्य 40 तावन 45 म्हणसर. एक दीस एक कोडकार जेजू सरशीन येवन ताचे मुखार सरपडून अशें पराती लागलो, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताचे सुरसुरे भोगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपोडन म्हळें, हांव कुशी व्हरतां, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नपयंस जालें आनी तो नितळ जालो. उपरांत जेजून ताका कडक ताकीद दिवन म्हळें, पळय, हे विशीं कोणाकच सांगिनाका. शिदा याजका सरशीन वचून तुका दाखय आनी तूं नितळ जाल्ले खातीर मोयजेन फर्मायल्ली कानीक भेटय. ही सोमेस्तांक एक रुजवास्त जावं. पूण तो भायर गेल्लोस सगळ्यांतल्यान ही खबर परगट करूंक लागलो की जेजूक खंयच्याय शारांत उक्त्यान वचोंक जावंक ना. देखून एकसुऱ्या सुवातेंनी ताका रावचें पडटलें. तरी चारीय कुशींचो लोक ताचे सरशीन येवनूच आसतलो. देवाचें उतार हें. आयची सुवार्ता सबार संगती आमकां शिकयता. जेजू एका कोडकाराक नितळ करता तें आमी आयकलें. हें घडीत आमच्या जिविताक सरी करून पळयल्यार आमी सर्व कोडकारच. आमची पिडा, आमचें पातक त्या कोडकाराक जेजून गूण करीचे म्हणली आतुरायेच भावार्थ आनी ताच्या आतुरायेक पळोवन जेजूक ताचे थंय मोवाडलो आनी ताका ताणें त्या पिडेंतलें गूण केलें. आमच्या भावार्थान आमी सोम्या लागीं गेल्यार तो आमकांय आपोडन आमची पातकां बगसून आमकां जाय आसली कृपा तो दिता. कुडीचे पिडीचे की मारेकार आत्मीक पिडा, ती पिडाच पातक. जेजू ह्या संवसारी पातक्यांक आपोवंक आयिल्लो. हर एका पातकी मनशान पातक सांडून शांतीपणाच्या वाटेर चलूंक तो आशेता. देखून तसली शांतीपणाची जिणी जियोवंक जाय जाल्ली कृपा आमी ताचे थावन मागया. भाग्यवंत कुटुंबाक कुटुंबाचें समर्पण. जेजू, मोरये, जुजे, तुमच्या आश्रयाकाल आमी धांवून आयल्या. तुमच्या पवित्र पांयांक पडून तुमकां नमन करता. आमचें कुटाम तुमकां समर्पिता. आमी तें येदोळस तुमचे जतनेक ओपून दिलां. तुमी आमच्या घराण्यांत वस्ती करून तुमीच आमकां चलोवन व्हरा. आमचे अत्रेग, सूख दूख, कश्ट, वावर आमी तुमकां भेटयता. आमचें घराणें भावार्थाचें, मोगाचें, भाग्यवंतपणाचें आनी समाधानाचें बिडार जावं. आमचे मदलो एकवट तीर जावन माया मोग वाडोवं. जेजू, तूं तुज्या बापाच्या कामार देवळांत उरून जुजेक मरयेक सुकलोय तरी परत तांकां पाटी मेळ्ळोय. परगांवांत आसलेल्या आमच्या मोगाच्यांक आमचे थंय एकवटान दवर. तांकां सुरक्षीत सांबाळ. तुजेर भरवसोन अंतरलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या राजांत आसरो दी. मोरये, आमचे माये, आमचे पासत जेजू लागीं विनंती कर. तूं आमची आवय मोगाची. आमचें कुटाम जावन तुका मोगाचें. आमच्या गरजांनी तूं सदांच पाव. सर्व वायटांचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकय. शेगुणाचो मारोग आमकां दाखय. शेगी तुज्या पुताच्या राजांत आमकां व्हरून पावय. जुजे मोगाळा, जुजे दयाळा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदीच्या दावल्यांतलो राखलोय. सुताऱ्याचें काम करून तुज्या कुटुंबाक तुवें पोसलें. आमकां सर्व विघ्नानवारांतली राखून व्हर. आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक आमकां कुमक कर. जसो तूं नितीवंत आनी प्रामाणीक तशें आमकांय नितीवंत आनी प्रामाणीक कर. जेजून आनी मोरयेन दाखयलेल्या शेगुणाच्या मार्गान तूं आमकां चलोवनच व्हर. आमच्या कुटुंबाचेर आनी संवसारांतल्या सर्व कुटुंबाचेर तुज्या भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद आमी मागता. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर भक्तिकां खातीर आमी आतां प्रत्येक थरान मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा आमी तांचेर आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसाव आमचेर घाल, सलोंच्या कामी देवाचे कुशेखाल, शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदांकाळ. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.